हाय फ्रेंड्स, हांव तुमकां एक पान दाखयतां. ही पानां आतां म्हणटली धवी आनी हे जी आहाय स्पायडर ती स्पायडर लिप्स ती न्ही, पूण ही लांब आहाय ती तूं मोडको जाल्यार चोय ताका ओल्डे पान म्हणटाय. हिंगाय आहाय ती मातशें बारीक आहाय. तेज्या पोंदाक हळद जाता. हळद म्हळ्यार टर्मरीक. ती आमी कोडये बी पावडर घाताय न्हू, पूण हेजोय आमी कोताय कोडये घाताय, पूण हेका मातशें वास येता. पूण एकदम बरें तुका थंडी बंडी जाली जाल्यार एकदम बरें ती घायल्यार. पूण आमी घाताय ती बाजरांत उरली न्हू, ही आमगेली ही मेळटा बाजरांत तुमकां जाय जाल्यार मेळटा. सो ही हांव आतां हें पान व्हरों येयलां. हळद न्ही, तेजें पान तें कित्याक जाय तें हांव तुमकां मागीर सांगता. आटोल कोतां. आटोल हांवें पयलीं केल्लें, पूण आयज ही इनग्रेडियंट्स दुसरी. हे भाता तांदूळ, हे चवळ्यो हो आलसांड म्हणटाय, आनी इंग्लिशीन ताका ब्लॅक आयड पीज म्हणटाय. एक दोळ आहा तेका. आनी हांव कितें अशें करून पीज कितें शिजयतो उकडतो जाल्यार हांव गरम उदक घातां. हें आतां तितून हो एक पेलो हो यूज कोता मेजरमेंटाक. तांदूळ घायले आनी थोडेशे हांवें बरोवन ना, मातशें थोडे केले हे पीस घायले. आनी आतां तें सगळें 2 कपां उदक घाता शिजोवंक, आनी तें कुकरान घाता. आनी कुकरान आमी 3 विसल मारल्यार पुरो. ओके. आतां पयलें हांव उदक घातां. हे तांदूळ हांवें धुयले, आतां ते हितून घाता. आनी हे पीजूय राती हें करून दवरले, हांवें धुवन फुगोवंक घालून दवरले. आनी आतां तेचे बरें जाले, बूक जाले ते आतां तितून घाता. आनी थोडेशें मीठ घाता. बंद करूं. गॅस पेटूया. आनी विसल जावपासून ते उकळोवपासून रावले. आतां गॅस पेटयता आनी कुकर आहलो तें बॉयल जालां. तें हांवें हे आयदनां घायलां. उकळोवप तें हांव चुंगूर दाखयता. मूग जालें. ते तांदूळय मूग जाले. आतां हितून हें गोड तुज्या फातरान धाडप जाता, ना जाल्यार स्क्रेपर घेवन स्क्रेप करूंक जाता, ना सुरी घेवन सुरयेन तें बारीक करपाक तेजी स्लायस मारून काडून जाता. हांवें फातरान धाडान केलां. मातशें फ्लेम
स्लो केल्यार कित्याक लागत म्हण तें. तुमकां जाय जाल्यार हांवें घायल तेज्यावन चड घालपाक जाता. तुमकां गोड जाय जाल्यार. म्हाका तितू गोड नाका, वो आमगे फॅमिली तितू गोड नाका, सो इतलें हांवें घायलां. थोडेंशें दवरलां हांवें चड गोड जाता म्हणून. आतां सोय हांव रोस घायना. पयलीं मुगे आटोला हांवें रोस घायलोलो, हेका सोय सांगिल्लें हांवें. मुगे इनग्रेडियंट्स हेका दुसरे भाशेन, तेका रोस, हेका सोय. नाल्ल मातशे आमगेले मोटे आमगे जाल्ले, तांकां मातशें सोय बरी सुबेज पडटा. एकू वाडी तें आतां तें हांव सगळीं घाता आतां. आनीक हें ओल्डी पान, हें ओल्डी पान अशें करून पिंजून तितून घालपाक जाय. हांव आटोलाक केन्नाय एज पावडर घायना, वेलचीचो मुगे पानां जाताय. आनी आतां तुमी जाणाय गोणसां देखून बाजरां येताय जाय ती, आनी ते लोक म्हणजे हिंदूज त्यो हें कोताय, कोण त्यो पातोड्यो हे ओल्डी पानांची. ही आमगे जालो हाय देखून हांवें ती हितून घायली. आनी म्हाका ती लायक, कित्याक तेजो बरो वास येता. मातशें सूक दी दाट जाल्यार अशें तेजी मागीर कातरूंक बरें येता. आतां सुकोन येयलें बरें, मातशें बरो करून चाळ मारलें न्हू, आनी तें मागीर तेजें उदक आहा तें सारकें, कित्याक आमी गोडूय घाताय न्हय तितून, तें गोडाचें उदक सुडोता. पान हाय ती जाय जाय दवरून जाताय तितून, नाल्यार काड काटा. गॅस बंद करूया. बरें करून पातळ करूं जाय. जाय जाल्यार कितें वयल्यान नट्स बी घालपाक जाताय, पूण हेजेर घालना हांव. ते हेजेर घायलें सारकें एट्रॅक्शन जायन तेणी भुरग्यांनी बरें खायलें तें गोडशें वांटोर. आमी गोडशेंय बी म्हणटाय तेका. डन. आनी एक कितें मातशें मुगे एक चूक जालें थिंगा, ते कुकरान घालन 3 मिनटी म्हळ्यार एक 7 मिनटी तरी मारपा जाय. आनी हांव मान
ते काब जालें म्हणटरी 7 मिनटी जाली म्हणटरी रोखडें ओपन कोना ते एक मातशें तेजी स्टीम भायर सरोंक जाय म्हूण अशें दवरता आनी ती स्टीम येतून भितरूय मागीर आपण तें मातशें बॉयल जायन येताय आनी तशें करून हांवें ती हें केल्या. थँक्यू.